कोंकणींत मंगळुरी कोंकणींत एक क्रांतिकारी म्हणल्यार बरी एक स्त्री आसा कवितेंत. तिची कवितेची धार खंडी जावन तीक्ष्ण आसता. देखून हांव विनंती करतां फेल्सी लोबो देरेबायल, आमी तिका फेल्सीबाई म्हूण आपोवचें मुखान. फेल्सीबाईची हांवें वळख सांगची तर इतिहासांत MA आनी BA सनात जोडल्या तिणें. कोंकणी डिप्लोमा आनी MA करून कोंकणींत प्रस्तुत सांत लुईस हायस्कुलान शिक्षकी जावन ती वावर दिवपी आसा. 2013 इसवेंत तिणें बरोवंक आरंभ केल्लें कोंकणींत. कोंकणी साहित्यान जायतो वावर तिणें करून येदोळ 100च्या किसडतीक कविता तिणें बरयल्यात. मात्र न्ही जरचे ती कित गजाल नांवाकाल लेखनाचो पुंजो तिणें प्रगट केल्लो आसा. फेल्सीबाई नमस्कार. कविता म्हटलं स्वागत. ऐकता अपूर्वान ऐकता तुझ्या विषयात आम्ही देव बरें तुमकां म्हाका बरो ऐकलंय. होय म्हजी बरी वळख तुमी सांगली. मस्त उलयल्या तुमच्या विशयांत. देव बरें करूं. होय कविता मटवांत अजाप घडला. कविता मटवांत मस्त विशेष घडला आनी हांतू म्हाका एक तुमी ल्हानसो पात्र दिला. देव बरें करूं ह्या संगते खातीर. आनी हांगासर आमची तालंतां कितें आसा ती उर्जीत करूंक तुमी आमकां अवकाश दिल्ल्या खातीर हांव निजावन आभारी जावन आसा. आनी सर आमच्या आयकोप्यांक, कविता मोगींक, आमच्या कविता वाचतेल्यांक, भुरग्यांक समेत ह्या वरवीं एक बरो एक अवकाश लाभला म्हणल्याक एक बरी रुजवात. देव बरें करूं तुमकां. आनी म्हजी वळख चडावत आसा सगळ्यांक आनी पुरा राखून रावल्यात. ओके तांची खुशी हांव जारी करूंक म्हजी एक कविता पेश करता. ह्या कवितेचें नांव आसा किंक्राटी. किंक्राटी कित्याक बरयला म्हणून सांगल्यार आमचे कश्ट मनशाक हर एका मनशाक कश्ट आसात. ते कश्ट येताना थोडे फावटी आमी बॉब मारन सांगता, थोडे फावटी आमी बॉब मारिना. ती बॉब भितरच जिरता. ह्या विशयांत थोडे संगत्यांत वाडल्यात. ती आयकल्या उपरांत तुमी एन्जॉय करा कशें म्हणून हांव वाचता. कविता आसा म्हजी किंक्राटी. देशांत म्हज्या केन्ना केन्ना किंक्राटी आवाजतात. पाताळाक हालोवन मळबाक खांपोवन कांय केन्ना काना कणप्यांकी फुटयतात. देशांत म्हज्या किंक्राटी आवाजतात. देशा गडीर सोजेरा काळजांक गुळ्यांनी उमेद दिताना, रानां शेरां मैदानांनी सयत मासुमांचो मान लुटताना, फुमारलेल्या गळ्यांनी पुरोन गेल्ल्यो किंक्राटी आमकां सवयेर पडल्यात. देशांत म्हज्या केन्ना केन्ना किंक्राटी आवाजल्यात. चलयेक कांटाळलेल्या समाजेन आवय गर्भांत तिचो गळो कापताना लिपलेली किंक्राट, अस्कत कुडींनी आसऱ्या जनेला तावन सुस्कारून फुंकुल्ल्यो किंक्राटी आमच्या गुमाना भायरच उरल्यात. तरी देशांत म्हज्या केन्ना केन्ना किंक्राटी आवाजल्यात. रुंद रस्ते आकाशी तोपच्या खट्टोनांक रुका मुळां कापताना वाऱ्यांत किरुल्ल्यो किंक्राटी, दांत नक्षी लोव सामडे म्हणून मनशा जिवींची बली दिताना ताळे पिंजून भायर आयिल्ल्यो किंक्राटी कर्मी मनशाच्या बुडदे चेपल्ल्या काणाच्या भायरच उरल्यात. कांय केन्ना देशांत म्हज्या किंक्राटी आवाजल्यात. देव बरें करूं. फेल्सीबाई बरें जाल्लें कविता किंक्राट्यो. ह्यो किंक्राट्यो मुग्धानांत किंक्राट्यो मुग्धानांत कविता बरी आसा. आमच्या संगाता मेळ्ळ्याक तुमकां देव बरें करूं. आमकां आनीक एक पाठिंबो दिया. एका ग्लॅडीस वेगो म्हणली महान स्त्री साहित्य असली. तिने जायतो वावर केल्लो आनी तिच्या पावलांनी जाल्यार दुसरीच वाट धरून म्हणी तूं एक आमकां बळाद एक जावन दिसताय. आनीक तुमचो वावर वाडोवन दिवन मागता. देव बरें करूं. आतां हांव हांगासर आपोवंक आशेतां एक मालकोडो साहित्यीक गोंयकार. गोंयांत बारीच व्हड नांव तांचें
आणि म्हाका जाय की तांकां हांगासर रावपाक संतोष पावता सायश पाय सर्व देण तांकां दिलां म्हूण हांव पातयेतां कित्याक म्हळ्यार ते कवी गीतकार गावपी नट संगीत निर्देशक स्क्रीन प्ले ते बरयतात आणि गोंयांत आमची खंयची फिल्मां ती जावन दिता तांचो एक ना एक वावर आसता. हांगासर सायश पै आसात. येस नमस्कार सर. नमस्कार. नमस्कार. संतोष जालो तुमकां पळोवन संतोष जालो. तुमच्या विशयान हांवें सांगले थोडे सोमती सर वताले तांणी बरलेले म्हूण सांगले. आणि आता गोंयांत कोंकणी भाशा मंडळ आसा. कोंकणी भाशा मंडळांत तांतू कळमीत नासतना भोव अप्रुबायेचो वावर जावन आसा. आणि सायश बाब तांतू ल्हान भुरग्यांक रायम्स कितें आसात, कितें रायम्स जाय ल्हान भुरग्यांक ते ताळे घालून भाशा मंडळा मुखांतर ते भुरग्यांक फावत करचें काम करना आसात. ते संगीत निर्देशक जावन पुरो फिल्मांनी ते काम करता जावन पुरो व्हडल्या मट्टार काम करता जाल्यार ल्हान भुरग्यांक कितें याद जाय ते दिते आसात. तांच्या वावराक आमी सगळे कोंकणी समुदाय तांकां आमी नमस्कार म्हणटा. आणि आता तुमची कविता आमच्या सगळ्या कोंकणी समुदायाच्या भाव भयणी पासून सादर करूंक हांव आशेता. तुमकां आपोवण दिता. जोशी बाब, सगळ्यात पयलीं लॉकडावना भितर जी मानसिकता आशिल्ली आनी जी गरमी गोंयांत आशिल्ली तातूंत तुमी कविता माटोव सुरू केलो आनी जो पावस कविताचो पडलो ताका लागून खूब धादोसकाय भोगली, खूब समाधान मेळ्ळें आनी मेन म्हणल्यार एक वेगळी कोंकणी भास, वेगवेगळ्या तरेची कोंकणी भास कानार पडली. देव बरें करूं तुका. तुमी ही कविता माटोव सुरू केलो आनी मन धादोस केलें. जिवाक खूब बरें दिसलें आनी तातूंत भाग घेवपाचो भाग्य म्हाका मेळ्ळें. हांव हें गीत तुमचे मुखार सादर करतां. हें म्हज्या सांज मनाची, म्हणजे इवनिंग टायम, स्टेट ऑफ इवनिंग टायम. इट्स अ रोमॅन्टीक सॉंग. म्हणजे म्हज्याच मनाचेर केल्लें मोगाचें हें पद हांव गावन दाखयतां. कितें जर सूर अशें तशें जाले जाल्यार सगळ्यांनी म्हाका माफ करचें. लजले गो लजले तामशे मळब लजले, लजले गो लजले तामशे मळब लजले, वाजली पावला दिसा दारा, वाजली पावला दिसा दारा, राती यादीन लजले, राती यादीन लजले, लजले गो लजले तामशे मळब लजले, दिका दिका सुकण्या भिरी घोटेराच्या आला शिरी, दिका दिका सुकण्या भिरी घोटेराच्या आला शिरी, आयली सांज विसरशीण, आयली सांज विसरशीण माये साद कानासरी, उतवा ते मळब बायन, उतवा ते मळब बायन, लामण दिवे पेटयले, लामण दिवे पेटयले, हुमरो हुपलो दिसान तशे, हुमरो हुपलो दिसान तशे, राती यादीन लजले, राती यादीन लजले, लजले गो लजले तामशे मळब लजले, दिपलो दीस मोगा खेळात चान्ने जावन राती वेंगान, दिसलो दीप दिपलो दीस मोगा खेळात चान्ने जावन राती वेंगान, लजली रात खूप ओडून, लजली रात खूप ओडून पालोवंक सोदता चंद्रावात, शिरिंगाराच्या दवा थेम्यान, शिरिंगाराच्या दवा थेम्यान चवर लेगीत करपले, चवर लेगीत करपले, ओठ तेकले गालाक तशे, ओठ तेकले गालाक तशे, राती यादीन लजले, राती यादीन लजले, लजले गो लजले, लजले गो लजले तामशे मळब लजले. देव बरें करूं. सायश बाब, देव बरें करूं. आमकां कविता तुमची सादर करची मात न्ही, कविता ताळो बसोवन अपूर्वयेन तुमकां तुमी गायला गोंयचें एक पद.
आमकां मंगळूरकरांक आनी इशिल्या सगळ्या केनराच्या सगळ्यांक आयकूंक मेळ्ळें. तुमचें हांव देव बरें करूं. आमच्या सांगाता आयच्या ह्या राती मेळ्ळ्या पासून थँक्यू. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी व्हेरी मच. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. ब्रदर मुखली एक कविता पेश करचे खातीर म्हज्या गीत गजल पंगडा असो आनी एक गटमूट कंबो म्हज्या संगाती आनी ह्या गीत गजलाच्या आलोचनेचो एक वांटो किरण निरकण फ्लॉयड किरण नांवांचो किरण निरकण ह्या लिखण्या नांवान तो बरोवता. गांवांत तो बंडवाळांतल्या निरकणाचो. नमस्कार. दिग्गज पत्रांनी आमचो युवक कविता.com अंकरी.com ह्या असल्या जाळी जाग्यांनी सबार बरपदांनी बरोवन कांयच केल्या आमकां. आजकाल भुरग्यांची कविता मस्त बरे बरे ते आसा. कविता बरोवची म्हळ्यार काळजांतली उतरां जिरोवची उतरां बरोवची. कविता वाचची म्हळ्यार कवितेच्या बोगणांची बोगणां चिंतून बरोवची. ह्या विशयाचेर ताजो अनुभव किरण कवितेन बरयता म्हणटा. प्रस्तुत दुबयंत फॅसिलिटी मॅनेजर जावन तो वावरदिते आसा आनी अंकरीत कविता मटवाक ताजे कवितेचे दरबस्त दाळे ताणें दिल्यात सद्याक. किरण तुका स्वागत तुजी कविता पेश करचे खातीर. सगळ्यांक नमस्कार. नमस्कार. आज म्हजी कविता एक म्हज्या मोगा विशयान ताका हांवें नांव दिलां सर्ग म्हूण सांगून. हो मोग म्हज्या काजरा पयलीं आसलो. काजर जावन 1.5 वर्सां जालीं. अजून हो मोग आसा आनी मुखल्या एक केदळ मुसरा वाचतलो तेदळ पर्यंत स्वास आसता पर्यंत हो मोग म्हजो आसतलो. आनी हाच्या विशयांत हांव म्हजे कविता वाचून जाल्ले उपरांत तुमकां आनी इल्लीशी मायेत दितां. देखून सीदा हांव म्हज्या कविते कुशीनच येता. आयका. नाजूकायेन लागसार येताना बावळ्याक ताच्या मोगान धरून पोटाक ताच्या हळू पोशेवन हुनोनी अनभोग मनान बघून वंटाक ताच्या उमेताना सर्गस्स म्हज्या वांट्याक. नाजूकायेन लागसार येताना बावळ्याक ताच्या मोगान धरून पोटाक ताच्या हळू पोशेवन हुनोनी अनभोग मनान बघून वंटाक ताच्या उमेताना सर्गस्स म्हज्या वांट्याक. आशा म्हजी बायलेक सांगताना म्हणटा तें ही आशा न्ही होरबोस ही आशा न्ही होरबोस. रजे दिसाक 2 पोटी म्हणी नातल्यार कितें. रजे दिसाक 2 पोटी म्हणी नातल्यार कशें. विसारल्यार सांगता या प्रायर हें चड बरें न्ही मा. या प्रायर हें चड बरें न्ही मा. दिसाक 1 पोटी मात्र पुरो. 1 पोटी मात्र पुरो. आशेक म्हज्या गड ना तरी घरा भायर रावूंक गेल्लो ना. आशेक म्हज्या गड ना तरी घरा भायर रावूंक गेल्लो ना. म्हजी बायल म्हजो जीव. म्हजी बायल म्हजो जीव. ताणें दीन आसतना हांवें संयम चुकल्लें ना. ताणें दीन आसता हांवें संयम चुकल्लें ना. आतां म्हाका आनी बायले मदें एक निर्धार घट जाला. म्हाका आनी बायले मदें एक निर्धार घट जाला. हप्त्या मदें दिसाक 1 पोटी. विकेंडाक 2 पोटी. हप्त्या मदें दिसाक 1 पोटी. विकेंडाक 2 पोटी. तेंय खुश हांवें द दोस. तेंय खुश हांवें द दोस. सांज जाली. सांज जाली. आज विकेंड. आज आमकां विकेंड. हळू म्हजी बायल लागसार येता. हळू म्हजी बायल लागसार येता. कामर बागोवन म्हज्या हाताक दिता. कामर बागोवन म्हज्या हाताक दिता. हांवें मोगान ताका पोशेतां. हांवें मोगान ताका पोशेतां. हुनोनी 1 कप च्या कुशेन पियेतां. हुनोनी 1 कप च्या कुशेन पियेतां. देव बरें करूं. हो म्हजो मोग. ह्यो मोग हांव चिंता तुमकां सांगलें मागीर सांगता म्हणून सांगून. सन्नू मामानी हांव एक फावटी एका हॉटेलाक गेल्ल्या. हॉटेलाक वचून जेवंक बसल्या वेळार जेवून असो वेळ ताणें येवन विचारलें ಎಂದವೇನೋ ನಂಗೆ ಮಲಯಾಳಿ ಮುಸ್ತಾಸಾರ್ आणि म्हळे ಎಂದವೇನೋ हांवें म्हळें च्या म्हणून सांगून ताणें च्या हाडली. ताच्या उपरांत आनी एक फावटी विचारलें ಎಂದವೇನೋ च्या हाडली म्हणून सांगलें. परतून च्या हाडली. तशें आमी बसून दोगी जाण सोसो च्या पियेल्या. 7व्या फावटी ताणें आमच्या लागीं विचारूं ना सीदा बिल्ल हाडून दिलें. तशें जाल्यार आमी च्याचे मोगी. बायल वयर मोग खंडीत आसा आनी च्याचो मोग आमचो केदाळाय वचून केदाळाय उणो जावचो ना. देखून एक च्याच्या सर अभिमानीक ही कविता म्हणजे एक अर्पण. अपूर्वाची कविता. तुझी आणि एक कविता किटाळा आजत फैसल न्ही. आजत रमदान मुग्दला मगाच्या वीक्षकांनो फ्लायटाची आणि एक बरीच बरी कविता किटाळार आसा ती तुम्ही वाचयेत.
देव बरें करूं. बरें करूं किटल. ताची कविता भुरग्यांची कविता मस्त ह्या दिसांनी बारीस वळते आसात. वय. अपुर्बाची कविता भविष्यात असो पुस्तक येवंक पुरो सद्याक. आतां मुखार आतां हांगासर आपोवंक शेता आनी एक तरणो कवी बारीस तरणो कवी आनी तरणो कवी म्हळ्यार ताच्या बरपांनी तो तरणोच आनी फाटल्या 2 वर्सां सावन बारीस अपुर्बायेन ताचो वावर तो करीत आसा. सिरियस जावन काम करीत आसा त्या विशयांत कविता विशयांत. क्लायव्ह डिसोजा हांगासर आसा. क्लायव्ह डिसोजा हांवें सांगले वरी निरंतर जावन 2 वर्सां जावन कवितेंत मस्त काम करच आसा. ताच्यो कविता तुमी वाचल्यात. आतां ताचे जावन एक कविता आमचे पासून. पहिले सुवातेर प्रणाम कविता मठवांत आसच्या वीक्षकांक आनी तशेंच फादर जॉसी सान्नू दट्टू सगळ्यांक परबी 1000 गांस उतरले सांकल्याचे भोव संतोशाची गजाल. आनी 2 उतरां म्हज्या कविते विशयांत. कविता म्हजी पप्पा कविता. आनी ही कविता कशी उब जाली की म्हळ्यार घरांत पप्पा इल्लो स्ट्रॉंग आसता. म्हळ्यार स्ट्रॉंग आसचे आवयांनी चड लागशिल्ली म्हळ्यार भुरग्यांक लागीं. पूण पप्पाचो मस्तो हात आसता आनी तो कसो सांगे म्हळ्यार भुरग्यांनी काय सूख केल्यार आवयांनी मम्मी मायन आवयांनी सांगचे आसा अळे करनाका पप्पा बडी हाडटा डाडा बडी हाडटा आनी हांगासर बे बसता मरना जाल्यार येवना बे एक बसता आनी सडता वता भुरग्यांक सांगचे आसा गोंगो येता आनी तो गोंगो कोणेय पळयल्लो ना येद्दोळ. आतां हांगासर ही कविता म्हज्याच चरक्याक हांवें सांगतना गोंगो येता तो म्हाकाच पळोवन भियेतना उब जाल्ली कविता. म्हळ्यार म्हज्याच बडयांच्या मारांक भियेतना उब जाल्ली कविता अशी आसा. पप्पा तुज्या तामशेल्ल्या दोळ्यांक दाखोवन मायन बेश्टयतना बेश्टोसो गोंगो कसो तुका म्हज्या काळजांत कांतावन घेतलो हांवें. तुज्या तामशेल्ल्या दोळ्यांक दाखोवन मायन बेश्टयतना बेश्टोसो गोंगो कसो तुका काळजांत कांतावन घेतलो हांवें. म्हज्या सुखींक बेतान मारतना तुका इश्टमुखार गब्बर केल्ले हांवें. जबाबदाऱ्याचें शिकाप दितना निष्ठूर मेस्त्री म्हूण चिंतलेले हांवें. सोर्या पियेल्लो सोरो तुजे मुखार ओंगतना तुज्या दोळ्यांनी आसाय कथा पळयल्ली हांवें. घरची जड आई म्हज्या खांद्यार घेतना इश्ट जालोय तूं म्हाका. आतां हांव म्हज्या पुताच्या काळजांत मम्मान बेश्टोसो गोंगो जाला. इश्ट जावंक राखोन आसा. देव बरें करूं. अपुर्बाची कविता क्लायव्ह असलेर पप्पाचेर वा बाबाचेर बरयल्ल्यो कविता बारीच उण्यो आसात आनी आमकां पप्पाची कविता म्हणटा आसतना विल्सन कटलाची कविता आवडासा येता. आनी आतां ही एक अपुर्बाची कविता जिणेच्या अनुभवांतली उदेल्ली एक कविता. देखून ह्या कविते वस्तू आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सांजेर आमच्या सांगात म्हणल्या की तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं. अवकाश दिल्या तुमकां. थँक्यू. बाई स्मिता शणै मंगळूरू बेसेंट कॉलेजी प्राध्यापक जावन ती वावर करते आसा. तुका स्वागत. नमस्कार. स्मिताबाई नमस्कार. लोकांमगळ लेखकी पैकी ती एकली. जीएसबीच्या समुदायाची साहित्यापैकी एक संवाद बरोवपी ती. कार्यनिर्वाहकी जावन तिने सेवा दिल्ली आसा. कोंकणींत PhD सना जोडल्या. तिने त्या जोडच्या हांगासर ती आसा आतां मुंदारसून आसा. विश्व कोंकणी केंद्र शक्तीनगर हांगा तशेंच सभारकडे ती विद्यार्थींक तरबेती कामाशाळांनी संपन्मूल वक्ती जावन मार्गदर्शन दिते आसा.
विविध कोंकणी संघटनांनी जाळी जाग्यांनी तिची बरपां उलोवपां सदर जाल्लीं आसात. रेडिओ कार्यक्रमांनी तिणें तिजो पात्र दिल्लोय आसा. असल्या व्हड मट्टाच्या बरोवपिणीक बाय स्मिता शेणै मंगळूर तुका स्वागत. नमस्कार सकड कोंकणी कवी आणि आमगेले लोक भाषाभिमानी मित्रांक कोण कोण फेसबुकार या पळयतकी तांकां सगळ्यांक नमस्कार. आणि हे भारी चंद कार्यक्रम तयार केलेले फादर जोशी सिद्धगट्टे आणि सन्नू मनीस आणि आमगेलो टेक्निकल इनचार्ज जेसन सिक्वेरा तो एक कवी हांगाशिल पुरा बरयतलींची सगळ्यांक नमस्कार सांगताची. हांव एक मिगेल आईचे हे कविते विशय 2 विशय तुमकां सांगता म्हणून इश्ट पावता. मनशाक लॉकडाऊन जाला शिवाय प्रकृतीक लॉकडाऊन ना. परिसरांतुले प्राणी पक्षी फूल पान तण वन फळ हे पुराक मोग करच्यो मनशाल गुण हे पुरा नसल्यारी मनीस ना. आता ह्या मिगेल कवितेंतू एकलो परत येतली गुल म्हण हाजी नाव परत येतली गुल. आता हे किरण बाबान एक मोग सांगलो हे इतले मोगाची कविता जाल्यार तो ह्यो मोग तितली डीप ना चिके वयर वयरची मोगू मस्त डीप वचना पूण ह्या मनशाक ते फुल्ला वट मोग जाता. तागेले घराचे 3 माळ्यार तागेले घर ते तागेले कंडी आमी किंडी कंडी कंडी म्हणटाच किंडी कंडी तुम्ही जनेल म्हणटाची थंय ते फुलाचे रोंप येता आनी तूं फूल लांबताची ते पळोवन हाक मोग ताजे वयर ते फूल हागेल घरा या ना वार पावसा येईल तेन्ना एक कुडको एक फूल उबून हागेल घरा भितर येता. त्या फुलाक मस्त खुशेन पळयता ताजी चंदाय सोबाय पळोवन प्रकृतीक एक आस्वादन करता. असाल एकटो रावच्यो चालो बट ही फॉल्स इन लव विथ द फ्लावर. तशें हे पदाचे एक सारांश. आता पद सांगता हे कविता वाचून सांगता. परत येतली गुल 3 माळयेर आसचे मिगेल घरा कंडेन तूं निलकून हसता ती तांबडी तांबडी गुलमोहर. जोल्ले हात घालून ताणल्यारी मेळटा म्हूण दिसता मेळना. जोल्ले हात घालून ताणल्यारी मेळटा म्हूण दिसता मेळना. आनी खोक्या बोड्ड्याक सिरकवन तांडूचे मिगेल जाय मान्ने. रुका मुळातून पळयल्यारी तांबडे तांबडे चित्रा छत्रेवर दिसता हांकां मिजी लागीं कितकी लगाव. कॉन्क्रीट मांडून गेलेले म्हाकाय हे गुल चंपेची जीवन प्रीतीचे पोशे. कॉन्क्रीट मांडून गेलेले म्हाकाय हे गुल चंपेची जीवन प्रीतीचे पोशे. सांजेचे थंड वाऱ्याक मालवून सरळा लागींच येतात भितर येवचे मन असल्यावरी. तेन्ना वेळ पळोवन जायतले तांडून काडून घेवेत. सांजेचे थंड वाऱ्याक मालवून सरळा लागीं येतात भितर येवचे मन असल्यावरी. तेन्ना वेळ पळोवन जायतले तांडून काण घेवेत म्हूण हांव तांडून काडटलो न्हय. हांव तांडून काडटलो न्हय. आपूण नाशी धाडल्यारी ती कोपतात निर्लक्ष केल्यार वळवळतात. नीळ मळबारी काळे दाट जाताना नीळ मळबारी काळे दाट जाताना राबोच्या जायनशी वाऱ्याक लट्टने म्हूण एक फूल कंडे भितर पडटा. इतले जाले मागीर हांव हें सोडटलो न्हय. इतले जाले मागीर हांव हें सोडटलो न्हय. उबारून तिका पाकळ्यो पाकळ्यो परसिता गळ्यार तोंड्यार धांवडान सूख पावता. उबान तिका पाकळ्यो पाकळ्यो परसिता गळ्यार तोंड्यार धांवडान सूख पावता. अब्र रंगाचे भितवयले तिच्यो सूक्ष्म परंबळ घेता. तिगेल अपूट चंदायेक मेचून फुल्ला दानीन तूं दवरून सांशे हासता. सुरूप पळयता पळयता न्हिदोन पडटा. सुरूप पळयता पळयता न्हिदोन पडटा. सकाळ जाल्यार गुलमोहर की म्हणचे रुक्याचे रोंप्यार पळोवच्या लागीं आपूडच्या धूर म्हणलेल अंतरार लांबतात. एक पावटी मदे मे म्हयन्यांत मारलेले शिरांदरी पावसाक फूल पुरा उदरली. एक पटी मदे मे म्हयन्यांत मारलेले शिरांदरी पावसाक फूल पुरा उदरली. ते दीस मार्गाचे हरद्याक दाट तांबडी गोदडी.
रोंप्यारी काहींच फुलच ना, सकड अर्ध वाडेल मिटे. म्हाका कित्याक पोटा उजो की गोत्तू ना, त्या दिवस हांवें कंडी काडली ना, उक्ती केली ना. म्हाका कित्याक पोट जळ गोत्तू ना, त्या दिवस हांवें कंडी काडली ना. वाचलेले पुस्तकां मदेंत पुरा केदनकी दवरून विसरलेले गुलमोहराचे सुकल पाकळ्यो पान गुंडायतना निसरून निकळून रिगून भायर पडतात. कित्याकी मस्त भरला हे मुजे भितर, कित्याकी मस्त भरला हे मुजे भितर. मागीर हांव कंडे उक्ते करूनच करतलो. गुंज तकून धूर पातलान घेतला आकाश सगळे तांबडो रंगो शिंपूरची गुल. शहराचे भाग जावन कोणालेय मना वचना तशी, शहराचे भाग जावन कोणाचे मना वचना तशी जबाबदारनातील चिरडपणाची कोणाकय पळोवन एक उमेद दाखयतली नाही. जबाबदारनातली चिरडपणाची कोणाकय पळोवन एक उमेद दाखयतली नाही. तिजितल्या ती प्रायेच भरम तिका म्हाका मस्किरी करचो हासू. प्रायेच भरम तिका म्हाका मस्किरी करचे हासू. भंय बीन नातील खेळू, भंय भीत नातील खेळू. सपूरसो परंबोळू सोणू म्हाका आपयतना, सपूरसो परंबोळ सोण म्हाका आपयतना पळोवन हांव नुत जाता. जून सोमचे फुडें परत येतल की पळोवका, जून सोमचे फुडें परत येतल की पळोवका. तिणेच जावन आयले शिवाय मोग कशी करूं, तिणेच जावन आयले शिवाय मोग कशी करूं. धन्यवाद. म्हाका अवकाश दिलेले तुम सर्वांक आनी एक पटी धन्यवाद सांगताची. एक भारी लायक अनुभव म्हाका जालो तुमच्या सगळ्यां मदें. तूं कविता आयकले तुमकां धन्यवाद. परत देव बरें करो. फुलांचो मोग आनीक वाडोवन दी, आनीक गुलमोहर आनीक फुलां दीत. देव बरें करो सांगता म्हणल्यार. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आता निमाणे जाल्यार आमी आमच्या सेरिकेच्या माल्याक आपोवंक जाय. होय खंडीत ना ताका नानू मरला न्हय, खजी तोर केल्लो म्हणून पोर कंप्लेंट आसली. खजी तोर केल्ल्या बसोच्या लागीं बेसांव मागला म्हणून. त्या देखून आज माटवान ताका आपोवन ताका एक सारकें सकणा मुखार सांगूंक जाय तो खजी तोर न्हय. माईक ऑफ. नमस्कार सनदट्टू. नमस्कार. होय तो पाद्रा बी न्ही, काजी तोरी न्ही. कविता संकळ सुरू जावंक एक आयडिया वा चिंतपाचे बीन दिल्लो लेनार्ड फर्नांडीस गांवान हो मंजूरसो आतां इस्रायलांत वस्ती तशेंच कामाक लागून थंयसर आसा. इस्रायलांत कोंकणी विशयांत तो वावर कसो करता की म्हळ्यार खंयचीय तुळू जावं दी कोंकणी जावं दी हांगासर येयल्यान जाल्यार ती थंयच्या कोंकणी लोकांक जायतो कोंकणी लोक इस्रायलांत आसा तांकां मेळचे बरें थिएटरान जावन पुरो आनी खंयच्याय रितीनी तो सहकार दिता. एकलोच रावन चड कामां तो पळयता. अशें तसो मोग कोंकणी ताणें जायतो दाखोवन दिला आनी फेसबुकार जायतो एक्टीव आसा. आनी प्रत्येक जावन कविता संकळ विशयान सुरू जावन आज पर्यंत आमच्या संगाता आसा, पाठिंबो दिवन आसा. आनी ताची आयडिया कितें म्हळ्यार तुळू फिल्माच्या हिरो हिरोईनी काडून तांच्या सगळ्यांना कविता सांगचे एकल्या दोगांक काडून कशें म्हणजे ताणें केलें. आनी की प्रोसेस आसा आनी कितें येतले. लेनर्ड एक पॉलिटिक्सान ती बारीस इल्लोसो ताचे विशयी जाणून आसो आनी पॉलिटिक्सान चड इनवॉल्व आसो, मेतेर आसो. त्या देखून ताची एक आतां बरी कविता तुमच्या मुखार तो सदर करता. देव बरें करूं फादर. नमस्कार सनदट्टू. वय म्हाका राजकीय इल्लेशें लागशिल्लें. जे कोण म्हज्या फेसबुकार आसात ते इल्लेशें पळोवन आसता. थोडे टी इल्लेशें व्यंगी रितीन बरयता, थोडे फावटी म्हाका पसंद जाल्ले सिद्धांताक इल्ले सपोर्ट. तशें म्हणून देशाक खंयचें जाय गरज जाय त्या वेळार कोण सूख आसा त्या विशयान बरोवचे प्रयत्न करनासता. पूण आज हें एक मात इतले बेगीन हांवें कावून हांवें बरोवंक नासलें इतलें फास्ट. म्हाका दिसता सकाळींच एक सकाळीक रितीन बरया म्हणल्या खातीर तक्षण म्हाका आयलो टॉपीक जावन आसा राजकीय. देखून म्हाका दिसता 1.5 घंटा भितर बरयल्लें खबर ना. आतां तुमच्या मुखार आमचोच राजकीय विशयान आसा हें खबर ना. आमचोच एलिस हांव लागीं आसा आमगेल्याक जिकोवंक बोबाटूंक आसा. एलिस हांव लागीं आसा आमगेल्याक जिकोवंक बोबाटूंक आसा.
तानी वळच्या बजी सो बेल ताणी वळच्या बजी सो बेल इल्लो लांब विकलो तरी कन्वर्ट तारखेले अणबोबाटा ताणी वळच्या बजी सो बेल इल्लोसो लांब विकलो तरी कन्वर्ट तारखेले अणबोबाटा हाणे एक तारलो या बांगडो सडती गॅलरी महाळेचे जिहाद म्हणून बोबाटा हा कोणेय सांबार पियना म्हणले हा कोणेय सांबार पियना म्हणले तर देशद्रोही म्हणून बोबाटा न्याय मोडी सोदा मोडी न्यायनीतीची नाही मोडी सोदा मोडी न्यायनीतीची नाही जाती कधीची मोडी सोदा अळे हकस जिकया ओ आमचोस गल्ले गल्ल्याचे सांदी मुल्याचे रस्ते आणि बंगाराचेस गल्ले गल्ल्याचे सांदी मुल्याचे रस्ते आणि बंगाराचेस काळो दुडू आरोन आरोन आडसोस काळो दुडू आरोन आरोन आडसोस तुमच्या बँका खात्याक सदांच 15-15 तुमच्या बँका खात्याक सदांय 15-15 सकाळी काश्मीरा दनपारां चेन्नई पहुंची रैला दवडोंचीस सकाळी काश्मीरा दनपारां चेन्नई पहुंची रैला दवडोंचीस अळे ताच्या खांद्यार बैरास मांड्यार मुंडास पळ्या अळे ताच्या खांद्यार बैरास मांड्यार मुंडास पळ्या तसो बोण पळया बोण आमच्याच जातीचो बोण आमच्याच जातीचो हाकास जिकाया हो आमचोच चे रस्त्याक बंगार कित्या चे रस्त्याक बंगार कित्या शेजारी दुश्मन राष्ट्र येऊन सोर्यान कात्तरन वरयत काळो दुडू सोडा काळो दुडू सोडा रंग रंगासो आमींच चापुल्लो दुडू मजा करा रंग रंगासो आमींच चापुल्लो दुडू मजा करा 15-15 कित्या 15-15 कित्या आमचो स्वाभिमानी लोक आळशी जायत सगळो दीस गजाली करूंक पुरसोत आसा सगळो दीस गजाली करूंक पुरसोत आसा वेगाचें रैल कित्याक सावकास पावया अळे सगळ्यांनी फुगरतात खोबरेनी किंक्राट मारन फुगरतात अळे सगळ्यांनी फुगरतात खोबरेनी प्रत्येक रितीन खोबरेनी किंक्राट मारन फुगरतात थंय आमीच हांगाय आमीच हेणे तेणे सरकार आमचोच अळेगा काल हांगा आसलो अळेगा काल हांगा आसलो राताराती थंय दवला राताराती थंय दवला करोड करोड नोटांक विक्रीत जाला करोड करोड नोटांक विक्रीत जाला आमचो सरकार जडला आमचो सरकार जडला काळी जानकेटी पापसून पापसून दुखायला प्रत्येक रितीन आनकेटी पापसून दुखायला जुदास कोणसो तरी मुनीस आमचोच सरकार मात्र तांचो देव बरें लेनर्ड तुवें कॅम्पेनींग बरें केलां नेक्स्ट इलेक्शनाक कोणी आपोवंक गेलो कॅम्पेन नेक्स्ट इलेक्शन भाशण आपोवंक पुरो तुका लेनर्ड निमाणे एक उतर विचारूंक जाय 1000 प्लस कविता जाल्यो कित्याक बघता तुज्या जिवितांतलो एक कितें म्हणटात बंगरळे एक सपन वय खंडीत नाही फर्स्ट ऑफ ऑल आमी चिंतून येतलें आनी आतां मेळचें तें एक रेस्पॉन्स पळयतना तें स्पेशली भुरग्यांक हांव रेस्पॉन्स पळयतना काल न्ही परवा मस्तनानी म्हाका मेसेज केला दट मेसेज आसल्या काले पोयम्स आसल्यार या कविता आसल्यार धडा इल्लीशी ल्हानशी धडा म्हण थोडी 5 years 6 years पुरा सांगतात आसात ते हांव चिंता बारी व्हडलें एक अचिव्हमेंट कोण ना आमचे दीस समेत आजकाल ते कविता आयकून काव्य हाडत जावन गेल्यात पूण एटल्यार आमकां काव्य हाडत जातात आमकां जाऊन दी कितेंय जाऊन दी बरें जाऊन दी आनी सडीत मापान वाडोवन दी म्हणून हांव आशेतां तशेंच वावर तुमचो सड आसा तुमी म्हाका दिसता तुमच्या वावरांत सड अपलोड करूंक या चेक करूंक दितात तुमकां निजाकी हांव शाबासकी पटयतां म्हजी आयडिया मात आसली मागीरचें काम परा तुमचें तेंकां सडीत माहीत आनी सडीत सहकार दिवन आसता फन धाडटो देव बरें करूं ताजी तर काम उणें
समेज सांग देव बरें करूं सांगलीन गाण सोडल्या समेज सांग अशेंच गाण जोडा आणि मुखार दी अशीच देव बरें Right. देव बरें करूं लेनर्ड आमच्या संगत मेळ्ळ्या बद्दल देव बरें करूं. थँक्यू थँक्यू. अकरेक आमचो कवी जावन अकरेचो कवी हो देखून आमच्या विल्सन किन्निगोळी. नमस्कार. नमस्कार विल्सन. कविता लेखना कोंकणीच्या सडावत पत्रांचेर अंतर्जाळीचेर हाजी पायस जाल्यांत राखून हाचे पयल्या आसा केल्ल्या ललित प्रबंध स्पर्धांत पयले स्थान आपणायल्लो व्यक्ती हो. कोंकणीचो श्रेष्ठ पदां घडणार गावपी कोंकण कोगुळ मानेस्त विल्फिरे बेंबासाच्या पदांनी गल्फ म्हणल्या विशयाचेर बरयलो ताचो प्रबंध सुर्याच्या किरणांनी पुस्तकांत एक वांटो जावन प्रगट जाल्लोय आसा. जुगलबंदींत हाजो उखललेलो हात कविता जुगलबंदी कोणी करचे तर हाज्या लागीं खेळाचे. प्रस्तुत गल्फाच्या ओमानांत तो वावर करन आसा. विल्सन किन्निगोळी तुका स्वागत तुजी कविता खातीर. देव बरें करूं सन्नो फादर जोशी. कविता म्हणजे कवितेचें नांव आसा रस्त्या वयलो फुडार. फाटल्या सादारण 2-2.5 म्हयन्यां न्हू सगळ्या संवसार एकच खबर कोरोना. आनी म्हाका ह्या कोरोनाच्या की चड विचारीत केल्ली गजाल म्हळ्यार ह्या कोरोना खातीर केल्ले लॉकडावन आनी ताच्या भोंवती चलिल्ल्यो गजाली. दाखल्याक चड जावन आतां आमी पळयलां इंडियांत लॉकडावन केले आनी हर एका वर्गाचो मनीस ह्या लॉकडावनाक तावन ताका इफेक्ट जाला. तातूंत चड दिसले आमकां ह्या कामेल्यांचे. सादारण 8 करोड कामेली प्रभावित जाल्ले एक निजायकी विचित्र गजाल. आनी त्या हातूंत आमकां समाजीन तांकां कशें पळयलां आनी प्रत्येक जावन आमच्या सरकारान कशें पळयलां ते एक बारीक बेजाराची गजाल. तांकां थोडे फावटी तांकां कितल्या कीळ तरान पळयलां म्हणून बगल्लें आसा. ह्या न्यूजार ह्या गजाली पळयतना थोडे फावटी म्हाका दूख आयिल्लें आसा. तशें ह्या फाटल्या 1-2 म्हयन्यां तावन हो मुरमुरो भितरच आसुल्लो. आदल्या हप्त्यांत पोएटिक्स पंगडांत अल्विंदान तिणें एक तस्वीर गलनाचेर कविता बरया म्हणटना म्हाका हे कितें 1-2 म्हयन्यां तावन कितें आसलें एक फावटी कविता रिपर भायर आयिल्लें. ती कविता आतां हांव तुमकां वाचतां. कवितेचें नांव रस्त्या वयलो फुडार. तुम्ही बाल्कनींत ताळयो पेटतना ते बंद बंगल्यांनी सोबाय पळोवन आसात. तुम्ही बाल्कनींत ताळयो पेटतना ते बंद बंगल्यांनी सोबाय पळोवन आसात. तुम्ही आस्पत्र्यांनी तुटच्या जिवाक बांदूंक उडाताना ते तुमच्याय जिवाक मोल बांदून तुरूप केळोन आसात. तुम्ही स्वाकुशेन बुकेल्लीं पोटां भरतना ते पार्लिमेंटाच्या बांदपा फातरार कामेल्यांक कायदो पुसून आसात. तुम्ही स्वाकुशेन बुकिल्लीं पोटां भरतना ते पार्लिमेंटाच्या बांदपा फातरार कामेल्यांक कायदो पुसून आसात. आमी वेगळ्याच संवसाराचे. आमकां ना बें पिळेचें ना भिरांत बुकेचें. आमी वेगळ्याच संवसाराचे. आमकां ना बें पिडेचें ना भिरांत बुकेची. तुमच्या बाल्कनीच्या सरळांक तांच्या बोंगल्याच्या दोऱ्यांक तुमच्या न्ही तांच्याच आस्पत्रेच्या वणटींक आनी त्याच पार्लिमेंटाच्या कुंद्यांक सयत स्वास दिवंक तुमच्या बाल्कनीच्या सरळांक तांच्या बोंगल्याच्या दोऱ्यांक तुमच्या न्ही तांच्याच आस्पत्रेच्या वणटींक आनी त्याच पार्लिमेंटाच्या कुंद्यांक सयत स्वास दिवंक आमी राज रस्त्यार पुरशांव काडनासाव तुमच्या देशाच्या फुडार आसूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अपूर्बाई मार्मिक कविता. विल्सन पटेल उपरांत आनी एक कविता आमकां धरून घट्ट आलोवची.
हांवें थोड्यांक सांगलें आज लायव्ह येता आमकां इतली घट्ट नाका इल्लीशी सगळ्यांक संतोष करची आसून तुम्ही एक काही डेटांत इंजेक्शन दिवन गेलात ना बरें जालें संतोष जालो हांवें पयलीं होय आमी साधारण कवितेच्या 11 पावल्या आमच्या लायव्हाच्या आणि मुखली कविता वाचच्या खातीर एक कविता सादर करच्या खातीर फादर जोशी तुमकां विनंती करता. हे कविता मांडपाचे गुरकार तुमकां विनंती करूची काही गरज ना पूण जाल्यार सांगची म्हणजे कर्तव्य देखून तुमच्या विशयी व्हडली वळख करना जाल्यार कविता मांडपाचे ते एडवीन गुरकार ते पाद्राबू देखून कार्मेलीत पाद्राबू बिकर आमच्या बाळक जेजूच्या पुण्यक्षेत्रांत ते आसात थंय नमान बाळक जेजूच्यो संपादक ते तुमची कविता तुमच्या मुखार प्रस्तुत करच्या खातीर विनंती करता. सनबाब देव बरें करूं. आता विल्सनान बाल्कनी विशयात एक उल्लेख काडलो तशेंच हांव एक बाल्कनी आनी रस्त्या विशयांत एक कविता वाचता. कवितेचें नांव आसा बाल्कनींतल्यान पळयता. बाल्कनींतल्यान पळयता. हांव बाल्कनींतल्यान पळयता. हांव बाल्कनींतल्यान पळयता. हा नितळ निळशें मळब दोळ्यांनी भरून घेता. हांव बाल्कनींतल्यान पळयता. हा नितळ निळशें मळब दोळ्यांनी भरून घेता. हा दुरावेण हवो खोपसांत ओढून घेता. हा करे वेण भर कानांनी संगीत देवयता. हांव बाल्कनींतल्यान पळयता. सकाळां तांच्या बिडारांत बेश्टींच पडतात वता. हांव बाल्कनींतल्यान पळयता. सकाळां तांच्या बिडारांत बेश्टींच पडतात वता. टिकटॉकरच्यो चलयो टेरेसार व्हिडिओ शूटिंग चलता. टिकटॉकरच्यो चलयो टेरेसार व्हिडिओ शूटिंग चलता. घरा येवनसो वेसो कोणीना. घरा येवनसो वेसो कोणीना. टॉमी ओमतो निघता. टॉमी ओमतो निघता. हांव बाल्कनींतल्यान पळयता. कोण दिवे पेटयता. कोण वाटली बडयता. कोण पाकलो शेणयता. हांव बाल्कनींतल्यान पळयता. कोण दिवो पेटयता. कोण वाटली बडयता. कोण पाकलो शेणयता. मागीर वोतें सकलात हांव एक व्हड सोमो बाल्कनीक पळयता. मागीर वोतें सकयल तावन एक व्हड सोमो बाल्कनीक पळयता. तो सोमो मळब शिंचे दिश्टीसो. वारें बोकांचे बुकेसो. वतां जिरोंचे कातीसो. शराच्या शिरांक रगत दिल्ल्याचो. तो सोमो मळब शिंचे दिश्टीसो. वारें बोकांचे बुकेसो. वतां जिरोंचे कातीसो. शराच्या शिरांक रगत दिल्ल्याचो. हांवें बाल्कनी खाली केली. हांवें बाल्कनी खाली केली. जोमो मळबा बरी. वता बरी. वाऱ्या बरी. शरा बरी विस्तरत आसा. जोमो मळबा बरी. वता बरी. वाऱ्या बरी. शरा बरी विस्तरत आसा. हाची पाडतळ हांवें सांगची गरज ना कित्याक आमकां सरकार सांगता तुम्ही बाल्कनीक वचा पूण आनी थोड्यांक रस्त्याक लोडटा. सकाळीं पळयली गजाल. आनी निमाणें सनवाम आमी दिनवासण्याची 2 उतरां हांव सांगूंक आशेता. एक हजार प्लस कविता. आज 1250 वयर कविता आयल्यात आनी राखून आसात. म्हाका कॉल येवन आसात आनी हांवें घालूनात. इतल्यो कविता ल्हानांनी आनी व्हडांनी सादर केल्यात. ज्या सर्व कोण ह्या व्हडले आसात तांकां सुमेस्तांक कविता मांडपाचे नावे व्हड सलाम आनी नमस्कार म्हणटा. तशेंच तांकां सगळ्यांक कविता मेळचे जाल्यार कवीन ते बरयचे आनी त्या देखून खंयच्याय कवीन सांगले ना म्हजी कविता कित्याक वाचल्या म्हजे कडेन विचारना म्हणलें ना. म्हळ्यार उक्त्या मनान तांणी कविता दिल्या आनी तांची कविता केदळागी खंयी बरोल्ली जीव नासतना उरली ती येताना तांकां संतोष जाला. म्हाका कितल्या जाणांनी मेसेज केल्यात आमी आमच्या जल्मांत हे कविता कोणी वाचचे पळोवंक नातलें कोणना पूण एक अवकाश दिलाय म्हणून. सो तांकां सर्व कवींक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या कविता दिल्ल्याक. सांगात दिल्ल्या सानो मनीस तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं कित्याक
हे एकल्यान काम नाही. आम्ही कोणी एकल्यान कितेंय करूंक जायना. 4 जाण म्हणल्यार कितले व्हडले कारभार करियत. आणि तुमचे तोंडान शिकलो आणि तुम्ही आमकां संगात दिला देखून तुमकां दोगांयकी देव बरें करूं. आमी काय सांगात जायते जण आसात. आमी दोग तेग न्ही, जायते जण कवी दीस रात म्हणले बरे हाच्या फाट लागून म्हणले बरेच्या सांगात आसात. जायत्यांक प्रोत्साहन दिवन आसात. तांची हर एकल्याची नांवां हांव काडिना, पूण कडी जावन ते जाणात कोण म्हणून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हाचे सांगात आनी एक गजाल, भुरग्यांच्यो कविता नातल्यो. भुरग्यांनी व्हडांच्यो कविता वाचतना तांकां ते समजनातल्यो, कित्याक म्हणटा तांकां तांची भावना तांकां येनातली. आसतना आमी पंगड करून थोड्या कवींक सांगात घालून भुरग्यांच्यो कविता बरोवंक आमी तांकां प्रेरण दिलें. आनी जायत्यांनी जावं पुरो किरण, फेल्सीबाई, रोशो आनी जायते जण आसात तातूंत, विल्मा आनी प्रिती सिंह आनी मस्त जण आसात. आनी जायत्यांनी बरे बरे कविता बरयल्यात आनी भुरग्यांक पावयल्यात. आनी त्या देखून आज भुरगीं ल्हान भुरगीं जाल्यार ती कविता अपुर्बायेन उत्तर येतात. तशें म्हणटा आसतना एक बाळ साहित्य हांगासर उरता करचें एक कामी सुरू जाला. त्या देखून ह्या सर कवींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज कविता संदेंत इतलो वेळ जालो, 10:45 जाली जाल्यार येदोळ पर्यंत आमची सांगाता रावली. खोडयाळचें म्हणणे संवसाराच्या पयशे दुसऱ्या भागांनी आसात थंय हांव लायव्ह रावून सांगात दिला. इतलो व्हडलो सांगात जर आमकां मेळ्ळो खंडी जावन आमी आनीक जायते बरीं कामां करूंक जाता. ते देखून सकड कवींक आज कोण ऑनलायन आयिल्ले तांकां समेस्तांक कविता मटवाचे तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आनी खंडी जावन येदोळ पर्यंत निदान आसतना रावून तांचे फेवरेट कवी येता आसतना तांकां पाठिंबा दिवन मेसेज घालून कमेंट करून आमचो उत्सव सडिल्ल्या पासत प्रसाद दिल्ल्या पासत समेस्त वीक्षकांक, कोंकणी समुदायाच्या सर्व लोकांक, सर्व भाव भयणींक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सनम आमकां कितें सांगूंक आसता जाल्यार आमच्या फाटल्यान टेक्निकल सपोर्ट करता सजेशन ताकाय देव बरें करूं. मागीर आता आनी मुखल्या कविता 55 कविता तुमकां जाय तर जाय करून फेसबुकार अंक्री म्हणून एक वेब पेज आसा, ताका तुमी सोदयेत. थंय तुमच्या कविता तुमी कोणाचे कवी की थंय पोस्ट करियेत आनी तेंचे जावन कविता काडयेत. आनी खंडी जावन वाचलेल्या सर्व व्हिडिओ केल्ल्या समेस्तांक, ह्या संकल्यांत गांज मेळयल्या समेस्तांक देव बरें करूं. आनी मुखार करच्या गांज मेळ्याच्या समेस्तांक येवकार मागता. समेस्तांक देव बरें करूं. वय आनी एक उदार थोड्यांनी ल्हान भुरग्यांक प्रेरण दिवन कविता म्हणटा डेडिकेशन म्हणून थोड्यांनी कविता धाडल्यो आसात. तुमच्या भुरग्यांक जर तर हांव जाणा थोड्या भुरग्यांनी एक कविता म्हणून सुरू करना दीस रात सकाळांक नमस्कार म्हणटात काही भुरगे. आनी कविता कविता संकट म्हणून परतून ल्हान भुरगे म्हणून आसात काही. तांकां इंट्रस्ट आसा जाल्यार परतून करा, कविता म्हणटा डेडिकेशन घाला. जायत्यांक आनीक तांकां उरपा मेळटली, पळयतल्यांक बारीच खुशी जातली. इतलें सांगून समेस्तांक देव बरी रात दी म्हूण मागता. हांगा कमेंट घालना आसत कोणी वचनाकात. सकाळांक जेवणाची वेवस्था आसा आविल मोरास ताच्या घरा. मटवांत जमलेल्या समेस्तांक देव बरें करूं. समेस्तांक देव बरी रात दी. थँक्यू. जस्ट आमकां आसा